फाटलीं 14 वर्सां संकल्प दिन साजरो करतात आणि ह्याही वर्सा आमी 15वो संकल्प दिन आदर्श ग्राम आमोणे पैंगीण हांगसर आयतार 25 मे सांजेच्या 4 वळांचेर सुरू जावपाचो आसा आणि तेजे खातीर ही खासा पत्रकार परिशद आसा. ह्या पत्रकार परिशदेंत आमचे मदीं उपस्थित आसात गोंय विधानसभेचे सभापती आणि आदर्श युवक संघाचे संस्थापक अध्यक्ष आदरणीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर. तुमकां ह्या वेळाचेर स्वागत करता. त्याच बरोबर आमचे मदीं उपस्थित आसात काणकोण भाजपा मंडळाचे अध्यक्ष आदरणीय प्रभाकर गांवकर. तुमचें ह्या वेळाचेर स्वागत. त्याचबरोबर आमचे मदीं उपस्थित आसात वेगवेगळ्या प्रसार माध्यमांतले पत्रकार भाव. तुमचें ह्या वेळाचेर आदर्श युवक संघाच्या वतीन स्वागत करता. 25 मे हो दीस जो आसा, ज्या वेळाचेर बाळ्ळी आंदोलन जालें त्या वेळाचेर आमचे 2 भाव, एक मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप हे शहीद जाले. तांच्या ह्या यादी खातीर आमी हो स्मृती दिन जो आसा तो 25 मे हो संकल्प दिन ह्या निमित्तान आमी साजरो करतात. ताच्या निमित्तान सविस्तर म्हायती दिवपाचे खातीर हांव गोंय विधानसभेचे सभापती आदरणीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर ह्या वेळाचेर तुमकां विनंती करता. आदर्श युवा संघाचे सचिव अशोक गांवकर हांणी तुमचे सगळ्यांचें स्वागत केल्लें आसा. परत एकदां हांव म्हजे वतीन सगळे पत्रकार बंधू म्हणजे सगळ्यांचें हांव स्वागत करता. आदर्श युवा संघ आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटी ह्या 2 संस्थांच्या माध्यमांतल्यान फाटल्या 14 वर्सां आमी की बाळ्ळी आंदोलनाचो दीस जे 25 मे हो दीस संकल्प दिन म्हणून जे आसा न्ही आमी मनयता आणि तो दीस मनोवपाच्या खातीर आज आमी प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान बाकीचे ब्रिफींग करता की 25 मे हो दीस आमी आदर्श युवक संघ बलराम एज्युकेशन सोसायटी आमी केन्नाच विसरूंक शकना. कारण मंगेश गांवकर हो आमच्या आदर्श युवक संघाचो अध्यक्ष आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटीचो एक संस्थापक सदस्य आणि दुसरो केपेंचो आमचो दिलीप वेळीप. ह्या 2 जाणांचें आसा न्ही की बाळ्ळीच्या आंदोलनात म्हणजे 25 मे ह्या दिसाक जे शहीद जाले तांकां मरण आयलें आणि ज्या प्रकारचें मरण आयलें आणि ताजे उपरांत ज्या गतीन जे आसा न्ही की त्या वेळाचे मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर आणि म्हणजे ते 2 तरुणाचें बलिदान हे लक्षांत धरून जे आसा न्ही ते आदिवासी कल्याण खातें आनी ट्रायबल लोकांक न्याय दिवपाच्या दृश्टिकोनाच्यान जे आसा न्ही जें खूब मोठें काम केल्लें आसा. आणि अशें म्हणन तर की त्या 2 तरुणाचें बलिदान हेंच ह्या समाजाचें म्हणजे एक प्रकारचे विकासाची ज्या गती आयली ते लक्षांत धरून सरकारान किंवा बाकी सगळ्यांनीच खूब मोठें काम केल्लें हें दिल्लें आसा. त्यामुळे हे 2 तरुण जे आसा ते आमच्या सगळ्यांचे म्हणजे समाजाच्या दृश्टिकोनांतल्यान किंवा आदर्श युवक संघ बलराम एज्युकेशन सोसायटींतल्यान एक प्रेरणास्थान आसतलें आणि त्यामुळे तांची स्मृती तांच्यो यादी आमी कायमस्वरुपी मनात दवरप आणि तांचें बलिदान जें आसा न्ही व्यर्थ वचपाक दिवपाक जायना ह्या दृश्टिकोनाच्यान जो मॅसेज जो आसा संदेश आसा न्ही येणाऱ्या पिढी पर्यंत ह्या दिसाच्या निमित्तान पावप असो प्रकारचो आमचो संदेश आसा. आणि म्हणून आमी 2 संस्था ज्यो आसा अत्यंत ज्यो अग्रगण्य ज्यो संस्था ज्यो आमच्यो आदर्श युवक संघ आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटी ह्या दोनी संस्थाचे मंगेश गांवकर हो सभासद आशिल्लो. मंगेश गांवकर हो आदर्श युवक संघाचो अध्यक्ष आशिल्लो. म्हणून आमी ह्या दिसाच्या निमित्तान संकल्प दिन मनयत आसतनाच तांची श्रद्धांजली तांची यादी हे करता आसतनाच एक संकल्प एक मोठें अभियान आमी फुडें म्हणजे व्हरपाच्या दृश्टिकोनाच्यान जे आसा न्ही तो आमी एक संकल्प घेतलेलो आसा आणि तो आजच्या दिसांतल्यान म्हणजे 25 तारखेच्या दिसांतल्यान प्रारंभ जाता. आणि म्हणजे ह्या दोनी संस्थांचो आमी विचार केलो जर जायत न्ही जाल्यार आदिवासी समाजाक म्हणजे हक्का खातीर न्याया खातीर योगदान जें आसा न्ही आदर्श संघाचें खूब मोठें योगदान आसा. आणि तें योगदान म्हणजे आदिवासी चळवळीक म्हणजे सुरवातीच्या काळखंडा भितर
गाखोवेची चळवळ आसा ती आदर्श युवक संघात साकून जी आसा न्ही प्रारंभ जाली, म्हणजे 96 जी मुवमेंट सुरू जाल्ली आनी त्या उपरांत की ती त्या मोमेंटाचो पीक जो आसा की सादारणसो 2000 पर्यंत किंवा 2001 पर्यंत आसा न्ही आमी ताजें खूब मोठें एक मिशन म्हणून तो कार्यक्रम फुडें गेलो आनी त्यानंतर 2003 सालांत गावडा वेळीप आनी कुणबी ह्या 3 संस्थांक जे आसा न्ही ती 3 घटकांक जे आसा न्ही की हांगा स्टेटस मेळ्ळो आनी त्या उपरांत 2003 ते 2007 पर्यंत जे आसा न्ही आमी न्याय मेळटले म्हणून आमी वाट पळयताले पूण तो न्याय मेळूना म्हणून तें परत एकदां आंदोलन सुरू जालें आनी तें उठा ह्या संस्थेच्या अंतर्गत जें आंदोलन सुरू जालें आनी 98 पासून म्हणजे 2008 पासून म्हणजे सुरवातेक ती रथयात्रा म्हणजे मूलभूत अधिकारांचो जाणीव करून दिवपाच्या म्हणून सबंद गोवाभर काडिल्ली रथयात्रा आनी त्या उपरांत जे आसा न्ही की निवेदनां बाकी सगळ्या सरकाराक जाग करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान केल्ले सगळ्या प्रकारचे अथक प्रयत्न आनी त्यानंतर बाळ्ळी जाल्लें आंदोलन हें हाका म्हणजे आदर्श युवक संघाच्या कार्यकर्त्याचो आदर्श युवक संघाच्या ज्या सगळ्या सभासदांचो अहम भुमिका आशिल्ली आनी त्यामुळेच म्हणजे एक आदिवासी समाजाक म्हणजे न्याय दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आदर्श युवक संघान केल्लें योगदान जें आसा की फुडल्या काळामध्ये फुडल्या जनरेशना पर्यंत पावचें हो एक आमचो संकल्प. दुसरो आमकां आमकां सगळ्याक जाण खबर आसा की ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन ग्रामीण संस्कृतीचें रक्षण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंय म्हळ्यारच की जे आज जो अपभ्रंश जाता तो न्ही आसून गोंय अस्सल मनीसपण गांवपण आनी सामकी उदात्त भावने आसलेली संस्कृती लोकां कडेन ताजें दर्शन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान केल्लें काम म्हणजे लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळे ताजें दर्शन आमी पळयता. ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जें बलराम शिक्षण संस्थेच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे तोच विचार आदर्श युवक संघाचो विचार आसा आनी तो विचार फुडें वचून जे आसा बलराम शिक्षण संस्थेच्या स्वरुपांत निर्माण जालो आनी आज एक म्हणजे 15-16 वर्सांच्या कारकिर्दीक जे आसा न्ही ती एक नामनेची संस्था म्हणून जी आसा न्ही की फुडें येता आनी ती फुडें व्हरता आसतनाच नीट GCETचे जे कोचिंग सेंटर सुद्दां आज आमचे कडेन बलराम शिक्षण संस्थेच्या कडेन सुरवात आसा. जो विशय आज संबंद गोवाभर जो विशय ताची चर्चा चालू आसा श्रमधाम हो विशय आसा न्ही आमी आदर्श युवक संघाचे कार्यकर्ते सुरवातेच्या काळांत श्रमदान करतले म्हणजे ज्या ज्या भागांक वचून म्हणजे प्रत्यक्ष वचून काम करप रस्ते ज्यो गरज आसा त्या भागांमध्ये थंय वचून काम करताले म्हणजे दर शेनवाराक आमी खंयच्या ना खंयच्या तरी गांवांक वताले आनी तोच विचार फुडें वता आसतना लक्षांत आयलें की त्या विचाराची म्हणजे व्याप्ती आमी श्रमधाम ह्या कन्सेप्टान घेतली आनी श्रमधाम आज कन्सेप्ट संबंद गोंयभर न्ही देशभर वता आनी ताका भरपूर मोठी चालना आयिल्ली आसा ही आमी पळयतात. अशा तरेचे एक म्हणजे जे अथक कश्टान परिश्रमान जे आसा न्ही विशय आसा न्ही की आदर्श युवक संघ फुडें व्हरत आसा आनी त्या निमित्यान आज संकल्प दिनाच्या निमित्यान जो 25 मे जो म्हणजे दिलीप आनी मंगेश यांच्या स्मृती तीर्थ जो दीस आमी मनयता तो दीस मनयत आसतना एक सादारणशें आमी काणकोण म्हालांतले की 2000 तरुणाचें एक अधिवेशन जें आसा न्ही एक संमेलन जें आसा न्ही की 25 तारखेक आमी घडोवन हाडटा आनी तातूंतल्यानच की फाटल्या 30 वर्सां म्हणजे आदर्श युवक संघाची स्थापना जावचे पयलीं आदर्श युवक संघ स्थापन जातकच आजचे घडये आनी आदर्श युवक संघा समोर पडली आसतली जी आव्हानां जी आसा न्ही म्हणजे आमकां फुडें वचपाक जाय हाची एक चर्चा ओवापो त्या अधिवेशनाच्या निमित्तान जातली आनी आमी म्हणजे एक म्हणजे